एक मनीस जाचो म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकाराक लास्ट मेरेन राग आशिल्लो तो म्हळ्यार दिगंबर कामत. ती खरी गजाल. खरी गजाल न्ही? आनी ते दिगंबर कामत फायनली परत बीजेपीक पावले हें पळयतकीर मनोहर पर्रीकाराक कशें दिसता आसतलें? तो ना आमच्या वांगडा आयज, बट भितरल्यान ताका फील जातलेंच. हय. I don't know about You don't know about exact तिगा सरलें सिट्युएशन खबर ना. But आमकांय ना, तुकाय ना. हय, बट तिगा कशें एक्झॅक्ट इंटेन्सिटी खबर ना, पूण फील जातलें अशें दिसता. फील जातलें. हय. कित्याक when we did not have numbers in 2017आचेर उलयता हय. And we wanted numbers, कोणें तरी म्हटलें की आमी दिगंबरा कडेन उलोवंक तेन्ना बरी मोटी झगडी जाली थिंगा. हांव आसलो, म्हणजे एक सिनियर मनशान सांगलें आमी दिगंबरा कडेन उलोवंक तेन्ना बरी मोटी झगडी जाली आनी पर्रीकर चड चावलो. सो तेन्ना आमकां कळ्ळें की ह्या वाटे वचप ना म्हणून. हे तेजें नांव थिंगासर उपकारना. म्हणजे तेंचे कितें तरी आदी मागीर एकदां सांगलें तेणें, आमी over a dinner said that he was equal to me in the cabinet, but he wanted to be chief minister, so he went that time, nothing beyond that. Otherwise he was whole and soul in BJP after me.